आम्ही येयल्या कारापुरा आणि हे देवूळ आहा पळय तें श्री वाटारेश्वर प्रसन्नाचे देवूळ आहा आणि आता तुमकां आमी सांगलेलें की हे जे नागा साधू आहा ते हांगासर येतले तर सद्याक तरी थोडे नागा साधू पावलेले आहा आणि हांगासर पळोवंक शकता तुमी गांवच्यो बायलो आहा पळय त्यो सद्याक तेंची तयारी आहा. आई कितें करता तूं? ना हें कितें हें आतां तूं बिटरूट हें करता कित्याक लागून जेवणाची तयारी? आं हें कित्याक लागून करता तें जेवणाची तयारी? आं लोक येता पळय तांकां दिवपाक आनी साधू कोण येता पळय तांकांय. तर ही कितें नाश्त्याची तयारी वो जेवणाची तयारी? ना हां हे पळय ही आतां हें कॉलीफ्लावर हें केल्या बिटरूट हाडल्या. ती कितें जेवणाची तयारी? जेवणाची दनपारच्या जेवणाची तयारी? हां दुसऱ्या शीत करता दाळ करता कितल्या जाणांचे लोकांची हें आहा? आता सध्या आमकां 500 जाणांचे. 500 जाणांचे? 500 जाणांचे तर चड जाल्यार चड करतली आमी आनीक चड दिसभर रांदीत आहा तर आयज बरें व्हडलें जावप. 3 दीस जेवण आयज फाल्यां परवां पळोवंक शकता सगल्यो बायलो कारापुरचे येयलेले आहा सगळीं लागल्या. कोण कॉलीफ्लावर खातोता कोण चून हें करता. रिमा केन्ना येयलेले हो? 5 येयलेले. 5 सान तयारी आहा तुमची? हांव येयलोलो ब्रेकफास्टाक. तुमी जेवणाची तयारी करता? ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट रेडी आहा? हां हें जेवणाचें तुमचें. हांव वयता जायत्यो कोट्ट्यो सारक्यो हें मांडून दवरल्या म्हणजे इतलें हें वरात आहा. तर 500 लोकांची तयारी? 500 लोकांची आनी चड माय जाल्यार मायजूय आहा तुमी? हां हे पळय हिंगा पळोवंक शकता तुमी हें नाल्लाचें उदक आहा पळय हें सगळें नाल्लाचें उदक भरून दवरलेलें आहा. आनी मंजिता कितें सांगो घेवन कितें करता? दाळ करता. हां नागा साधू येतले न्हू हय 500 जाणांचें जेवण आतां करतली सांजे परत 500 जाणांचें म्हणजे टोटल 1000 हेजे तयारी आहा. आनी हे कितें तोप बरें व्हडले हाडलेले आहा हे? च्या करता हां दाळ करता हां ते कितें खतखतें? हां आमच्या सारकें आवडीचें म्हणटा पळय गोंय. आणि च्या बरोबर कितें? च्या बरोबर शिरो केला. हां शिरो केलेलो आहा. शिरो रेडी आसा. हां शिरो रेडी हय शिरो रेडी आहा चायेक. आनी खतखतें हां खतखतें पळोवंक शकता तुमी सारकें. आसा गाजर आसा बीट आसा सुरण आसा. आनी ते हें दुदी हां दुदी कातरून हें केलेलो आहा. तर सगळे येता. चॅफ मेन कूक तूं म्हणल्यार आयच्या 3 दिसांक शेफ मंजिता. तर गोंयकारांक सांगता की सगळी तयारी जालेली आहा. कारापूर येवपाचें आमकां सपोर्ट करपाचें. लढाई गोंयकारांची आसा सगळ्यांची फक्त कारापूरकारांची ना सगळे गोंयाची आसा. सगळ्यांनी येवपाचें आनी ह्या प्रसादाचो लाभ घेवपाचो. सगळे गोंयकारांक आमंत्रण आसा. सगळ्यांनी कारापुरा कोठीवाडा वाटारेश्वर टेम्पल हांगासर जेवण आसा सगळ्यांनी येवपाचें. आनीक कितले साधू येयलेले नागा साधू? आतां सद्या 10 जाण पावले आसा. 10 जाण पावलेले हां आनी उरलेले मागीर येतले? 10 म्हटल्यार पावतले. 10 मिनटां सगळे हांगासर पावतले. आनी सद्याक तरी तुमची नाश्तो आहा पळय तेजी तयारी जालेली आहा रेडी जालेली आहा. आतां ही सद्याक चलता ती दनपारच्या जेवणाची. हे भाजी खंयची हाडल्या तुमी? आमी डायरेक्ट गाडी बेळगोसून भाजयेची हाडली. हां भाजी म्हणजे डायरेक्ट बेळगांव वयता ट्रान्सफर करता बाजारात. तांकां आमी ऑर्डर दिली भाजयेची. ती सगळी गाडी भर भाजी सगळी सगळेली हाडलेली आहा.
आणि भरपूर जाणांनी असं आमकां हेल्प केल्लो आसा. सगळे भुरगे आमचे जर सारखे रातभर आनी 12 पर्यंत तरी हांगा काम करताले. टँकर सुद्धा उदकाचो हाडला भुरग्यांनी, सगळो रोड धुवून काडला. इतके आमी नागा साधूंचे बरे तरेन तयारी केली आसा कारापुरात. तर ही लढाई आता आई पळोवंक शकता तुम्ही आदही घेऊन येयलेले हा. आई आदही घेऊन येयल्या. तुवें आतां कितें करतली? कांतेली भाजी चिंतली कितें करतली? भाजी चिंतली सगळें करतली. कोणाक बडयता? कोण हाडूंक येयला पळय तांकां बडयतली. तर हे पळोवंक शकता तुम्ही वाल आहा पळय ते वाल कितले हाडले पळय ते आख्खो भरून हाडलेलो. तो आख्खो फूल भरून हाडलेलो आहा. आनीक बटाट सगळें म्हणजे हे खतखतें आतां सद्याक तरी खतखत्याची तयारी आहा गणपतीच्या टायमार. मागीर ते शीतूय रांदतले आनी सद्याक नास्तो आहा पळय नास्त्याची ऑलरेडी थिंगा तयारी जालेली आहा. तर गोंयकारां लागीं मागता तुमी येवचे, कारापूरच्या लोकांक सपोर्ट करचो आनी तेंचें जें एजिटेशन आहा 106 दीस जाले आयज तें एजिटेशन जाता तितल्या बेगीन बंद करपाक तुमी मदत करची.